न्हंयबाग पोरस्कडे तेरेखोल न्हंयत रेंव वेवसायांतल्या 2 कामगारांचेर फारपेट जाल्ली. हातूंत बिहारचे 2 कामगार जखमी जाल्ले. हे फाटभुंयेर आतां पेडणेच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या 50 परस चड रेंव वेवसायीक आनी कामगारांक पेडणे पुलीस स्टेशनांत हाडून तांची चवकशी केल्या. आतां पोरस्कडे, न्हंयबाग, वारखंड, मोपा, उगवे आनी तोरशा ह्या वाठारांत बंदूक आशिल्ल्यांक आनी जांकां सरकारान परवाने दिल्ले आसात तांकां पेडणे पुलीस स्टेशनांत बंदूक हाडून पुलिसांक सविस्तर म्हायती दिवपाचे आदेश दिल्यात. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. त्याच्या संदर्भात कितें तुमकां इन्क्वायरी बी आहा? हांगाच्यान फोन येयलो मातशें तुमचे नंबरा प्रमाणे हांगा गन आहा, मातशें आमकां हांगा यो बरोबर म्हणून आमी आत्तां येयले. आमकां खबर कांय ना. ओके, एकूण गन कितें तुमच्या वाड्यार आमच्या 2 आहा. अशोक आनी परवाने. अच्छा, भायर आसा कोण बी खबर ना. जस्ट तुमकां इन्क्वायरी खातीर आपयलें. तेंच्यानी आपयलें, पुलीस आत्तां येयले. Bureau report, Gomantak TV.